Welcome back to Ingwa News. Residents and traders in Vasco have raised concern over the growing presence of beggars across key parts of the town, alleging that some individuals are creating public nuisance and affecting the cleanliness and appeal of the commercial hub. Locals said footpaths and sitting areas developed under the beautification initiative are being used as sleeping spots, leaving several areas untidy and inconvenience for residents and visitors. Citizens have asked the Vasco Municipal Council and police to take action, including rehabilitation measures and strict enforcement, to maintain public order and preserve the town's image. ते वास्को रेल्वे स्टेशन आता तेन्ना ते रेल्वे स्टेशनाचे लोक भरपूर येतात. खंयचं खंयचं गांव सोडून घर झाड सोडून येतात. भिकारी असे म्हणून बरे मनीस येतात, हांगसर सोरो पितात, हळशीक करतात, हांगसर एखादा न्हिदोंक येता, हांगसर रान नाशिल्ले कोण सीक आसता, कोण लंगडे आसता, असे मनीस हांगा आमकां नाका. कित्याक ते हळशीक करता आनी व्हरता. आमचे पुलिसाक सुद्दां त्रास पडटा. पुलिसाक सुद्दां आमचे त्रास पडटा. तेका लागून आमकां हे भिकारी अशें म्हणून आमकां नाका. सोरो पिता आनी हांगसर न्हिदता सुद्दां येवन हे केला तयार हांगा थोडे शिप्याड्यान बांदला. अजून हेजें ओपनिंग जावंक ना. पूण लोकांक बसपाक उठपाक न्हिदोंक दिता हांगा. हे चोर हांगा भोंवता ते हांव म्हणटा मुन्सिपाल्टीन पुलीस एक्शन कित्याक घेयना. हेंकां एटलीस्ट तरी हांगासून शिफ्ट तरी करपाचें न्हू खंय तरी. आतां लोक पॅसेंजर जे वयता ट्रेनीन ते कितें करता, हांगा ट्रेन आमी बसता ते हे तांकां भिकारी लोक तांकां पयशे सोरो पियेता आनी तांकां दवरता. आनी ते कितें करता, तेंच्या कडल्यान तांकां पिवन टायट करता. तेंच्या कडल्यान बॅगां बी घेवप आनी काल एकटोच कसो येयलो आमच्या थंय स्टँडार आनी म्हणलो आपले बॅग ना, आपले पयशे ना, मोबायलूय ना म्हणलो. असले हे हांगा नाटकां करता. हांकां हांगा दवरपाचेच न्हू. हांगा सगळ्यांक शिफ्ट करपाचें मुन्सिपाल्टी पुलिशेन. गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपा जाय तेजेर. अशें हांगा लोक दीस काडटा भोंवन आनी लोकांची चोरी करता आनी हांगा सगळी घाण करून दवरला मुन्सिपाल्टीची. हे भिकारी कितें आयज आनी कालूच येवन बसोवन हांगा. हेज्या वयली म्हाका आठवडा आदी भिकाऱ्यांक खूब दवरपाचो प्रयत्न केलो. रेल्वेन वचून सोडले आनी परत ते थोडे पळय जाल्यार परत पावले. हांगा जाता कितें की ह्या देशान इतकी गरिबी आसा की कोण भिकारी आनी कितें. आतां तूं मुद्दाम जर पळयलो, म्हाका आतां इतक्या वर्सां हांव पळयतां की गोंयकार भिकारी म्हाका दिश्टी पडना. गोंयांत आदी भीक मागून अशे दारांनी बिरांनी येताले ते दिश्टी पडना. आतां हे मागलेट लोक जे येयल्या तेंचे कितें तेतून तेंची चुकूय न्हू. कित्याक तेंच्या देशान किंवा तेंच्या गांवांत इतकी गरिबी आसा, कोणी सोडलेले आसा, कोण भुरगीं बाळां पळयना. तर थेट रेल्वेन बसता आनी लास्ट स्टेशन वास्को येता. वास्को येयल्या नंतर जाता कितें की खंय तरी आसरो जावं जाल्यार त्या आसरो ज्या जाग्याचेर तांकां समजा पावस लागना, वत लागना अशा जाग्याचेर ते बसता. आदी म्युन्सिपाल्टीच्या चौकान बसताले, तुमी जाण आसतले. आतां म्युन्सिपाल्टीन बंद केलें. आतां ह्या मिरीज मार्केटा कडेन एक बऱ्यापैकी शेड तयार जाल्या. कोणी केल्या ते दाजीच्या अंडर, कोणी शिप्यार्डान केल्या, पण दाजीच्या मतदारसंघात एक बऱ्यापैकी शेड तयार जाला. पण हेचो उपयोग कितें जाता, तर ह्या उपयोग सगळेच मार्केट लोक, खंयचे भिकारी हांव म्हणिना, पण मार्केट लोक अशे येवन बसलेले आसता आनी घाण करता. इतके बरे बाकडे थंय घातल्या, सिटींग अरेंजमेंट केल्या. पण हेचेर जेन्ना एखादो प्रोजेक्ट येता, कोण तरी डोनेट करता, स्पॉन्सर करता, तेची जबाबदारी थोडी तरी नगरपालिकेन घेवपाक जाय. नगरपालिकेन हांगा एक थोडे दीस जर एक वॉचमॅन सुद्दां दवरलेलो जाल्यार ते शिस्त लागासर तर कदाचित बरें उरतलें आसलें. आज पळोवंक वयशी जाल्यार तुमी केन्नाय निरीक्षण केलें जाल्यार थंय एक सादो बरो मनीस केन्ना बसलो दिश्टीच पडना बाजारांत. फकत त्याच लोकांक जणू काय ते आसरो घेवपाक केल्ले आसा. आनी सेकंड थिंग जाता कितें, ते इतकी घाण करून ते लोक वयता. काय बरें ब्युटिफिकेशन केलां, ते झाडांक काय बरें कंपाऊंड केलां, पण भितर पळयशी जाल्यार सगळे घाण उडयता लोक. ते खंय तरी एक बंधन, एक कोणी तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. नगरपालिकेक जेन्ना हेजे व्हडले प्रोजेक्ट दिता तेन्ना नगरपालिकेन जेंच्यांनी कोणी प्रोजेक्ट दिला तांचे कडेन थोडो करार करपाक जावो की बाबा 1 वर्साचे मेंटेनन्स तुमी करा किंवा 2 वर्सां तुमी मेंटेनन्स करा. तर त्याच्यामुळे कितें जाता, ते एक शिस्त उरतली आनी बरें जातलें.